Hello guys, welcome back again to my channel. So आजच्या रुटीनान ओनली क्लिनिंग अँड क्लिनिंग बिकॉज आयज संडेचो व्लॉग हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता विथ नो किचन वर्क. म्हटल्यार आयज किचनान कांयच काम नासतलें बिकॉज वी वील बी गोईंग टू समवन्स वेडिंग. सो आयज रांदपाची बीन कांयच गरज ना, ताका लागून फक्त क्लिनिंग अँड क्लिनिंग. सो संडेचो रुटीन आसा हो. एक्चुली संडेचो रुटीन फक्त आरामात वयता अशें हांव म्हणूंक शकना बिकॉज जायतीं पेंडींग कामां आसता आनी आयज आठवड्याभराची पेंडींग जितली बीन कामां आसली न्हू ती सगळीं हांवें करून घेतली. 2-3 कामां म्हाजी तशीच उरली बट येस मागीर सांजच्या टायमार करतलें म्हणून ती तशीच दवरली. पळोवया जाता कितें ना ती. सो सकाळीं उठलें आनी स्टँडाक सगळीं आयदनां पार्ट बाय पार्ट लावन घेतली बिकॉज ऑलरेडी आयदनाच्या स्टँडानूय आयदनां आसली अँड सायडीन बेजिनाच्या सायडीनूय धुवन दवरलेली आसली. ती सगळीं न्हू स्टँडाचेर लावन घेतली अँड फक्त आयज च्या अँड बिस्कीट केली बिकॉज म्हाका न्हू एक्स्ट्रा कितें करपाचें नासलें. मागीर कितें चपाती केली, भाजी केली ओ फोव बीन सिंपल नाश्ता केलो जाल्यार आयदनांच जाता. सो म्हाका आयज किचनान नाका आसली कामां. जाता तितलें सगळें घरांतलें क्लिनींग करपाचें आसलें. सो लागलें हांव म्हाज्या कामाचेर बिकॉज म्हाका आयज म्हाजो टार्गेट जो आसलो क्लिनिकाचो तो कंप्लीट करपाचो आसलो. सो फस्ट ऑफ ऑल हॉलांतल्यान हांवें स्टार्ट केलें. भायली मातशी सान बीन मारून घेतली अँड सगळे डोरमॅट्स व्हरोन न्हू बाल्कनीन दवरले बिकॉज आयज म्हाका डोरमॅट धुवपाचे आसले. बट ताज्या पयलीं हॉलाचे एक्क्यान एक कॉर्नर हांवें झाडू मारून घेतली. मॉपिंग आयज कांयच करूंक ना बिकॉज टुडे आय थॉट ऑफ डुईंग ओन्ली डस्टिंग. सो कॉर्नर बाय कॉर्नर न्हू एक एक सगळें उखलून टेबल जावं सोफा जावं डायनींग टेबल जावं सगळें उखलून न्हू हांवें सान मारून घेतली. सगळीं सान मारता आसतना बाबूची इतली खेळणी मेळ्ळी न्हू. जाता थंय कोपऱ्यान न्हू कितें बॉल मेळटालो नाजाल्यार तिचे कितें लायक एनिमल्स आसता ते मेळटाले, खूब कितें मेळटालें. देन येस सगळीं झाडू मारून घेतली. किचनान बीन क्लीन केलें आनी जितलें बीन हांगा कोयर बीन मेळ्ळो न्हू तो सगळो हांवें बाल्कनीन उडयलो आनी दार बंद केलें बिकॉज वारो न्हू खूब फाटल्यान मारता बाल्कनींतल्यान. सो ताका लागून हांवें किचनांतलें दार बंद केलें. देन येयलें दुसरो फर्स्ट बेडरूम घेतलो, थंयचें क्लिनींग केलें. जें कितें लायक कर्टन्स एन ऑल आहलें तें सायडीन केलें आनी धांपपाचें मशिनाचेर टेबल क्लॉथ धांपलेलो आसता तो झाडून घेतलो अँड जायत्या जाग्यार न्हू तुवालो उडयल्लेच आसता बिकॉज आफ्टर बाथ म्हाजेच मनशां 2 जाण आसा न्हू ते यूज करता आनी तुवालो खंयूय उडयता. सो ते बरें आहले तुवाले बट ते मातशे यूज केले आनी खंयूय उडयले आनी खंयूय उडोवन न्हू ते बाबडे सुकलेले बीन. सो बरें झाडून बीन घडयो मारले आनी परतून यूज करपाक ते सारके जाग्यार दवरले. बेडशीट बीन आयज बऱ्या भशेन झाडून बीन घेतली बिकॉज हांगा एक्चुली कोण आमी यूज करिना न्हिदना बीन. हो बेडरूम लायक आमकां फक्त कपडे एन ऑल चेंज करपाक बीन आसता बट आमी यूज देखून करूंक ना न्हू तरी मॅस जाता. सो जितले बीन बॅग्स आसता किंवा आमचे ऑफिशियल कपडे आसता, कामार वयले कपडे किंवा घरांतले कपडे ते हांगा हे बेडरुमांत दवरता आमी. देन बेडरुमांतलें सगळें काम जातकूच येयलें हांव बाथरुमान बिकॉज आयज म्हज्या टार्गेटान हें आसलें की बाथरूम धुवपाचें आसलें. सो बाथरुमान न्हू पावडर ऑलरेडी घालून दवरलेलें, इल्लेशें उदक शिपडायल्लें सो दॅट मागीर फेस बीन बरो येतलो म्हणून. मागीर बरें झाडून घेतलें आनी म्हाज्या फुड्यान न्हू बरो व्हडलो एक स्टँडाचो ब्रश आसा तेणें बरें घासून घेतलें आनी 2 टेबल्स आसा हांगा. म्हाका जेन्ना बीन हांव बाबूक न्हावंक घालता तेन्ना टेबलाचेर हांव बसोन ताका एक दुसऱ्या टेबलाचेर बसयता आनी ताका न्हावणयता. सो ते बीन टेबल्स देन बकेट्स एवरीथींग म्हटल्यार एवरीथींग सगळें वॉश केलें अँड शिफ्टेड टू दी नॅक्स्ट बेडरूम. हो बेडरूम तर जायते व्लॉगान म्हाज्या पयलेच आसतले तुमी. प्रोसेस कितें आसा तो सगळें पयलीं काडटा देन बेड म्हाजी जी आसा ती सान्नीन बरी झाडून घेता, कुशन्स बीन लायता आनी गोड्ड्यांचो बीन घडये मारून बरे भशेन ते दवरता. आयज न्हू बेडा सकयल्लो बीन कोयर वारो सगळो काडलेलो बिकॉज पळोवंक ना जाल्यार न्हू कितें ना कितें डस्ट आसता आनी बाबूची हांगा खुबशीं खेळणी मेळ्ळीं म्हाका आनी म्हाका उखलपाक बीन एक एक फावटी बेजार येता, पाशस नासता. सो जाता तितलें सगळें एकूच फावटी सगळें झाडून घेता आनी मागीर बाल्कनींतल्यान भायर घालतकूच मागीर बाबूक सांगता तुका जाय जाल्यार काड नाल्यार हांव उडोवन दिता म्हणून. सो ही डायलॉग आयकतकूच न्हू आपली जी कितें खेळणी बीन आसता न्हू ते बेगीन बेगीन लागीं करता आनी तो म्हाका एक ब्लेम करता की केन्नाय ताका खेळणी मेळोंक ना न्हू तेन्ना म्हाज्यार ब्लेम घालता तो मम्मा तुवें उडोवन दिली आसतली खेळणी म्हणून. मागीर ताका सांगता हांव उडयना बट येस तें हांव तुका कित्याक संवय लायता की तूं तुजी उखल आनी दवर सो डॅट कितेंय तुजी वस्तू खंयच्याय नाकाल्ल्या जाग्यार पडली जाल्यार तुका संवय लागोंक जाय की ती आपली वस्तू सारकी जाग्यार दवरपाचें. देन जशें की हांवें सांगलें तुमकां ड्रेसींग टेबल म्हाका सेट करपाचो आसता बिकॉज जायते प्रॉडक्ट्स म्हाजेच आसा. फक्त एक लायक फॉग जो मेन्स परफ्यूम आसा तो सोडून जो म्हाजो हजबंड आनी चेडो यूज करता नाजाल्यार सगळें न्हू तें ड्रेसींग टेबल आख्खें म्हाजेंच
लायक ऑर्नमेंट्सान म्हण नाल्यार कॉस्मॅटिक्सान म्हण भरलेलें आसा. सो दॅट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी सेट करपाक डेली, बिकॉज म्हाका तापसाणी हेजेर भरपूर पडटा. मागीर जशें की हांवें तुमकां सांगलें की सगळे डोरमॅट्स बीन हांवें बाल्कनीन दवरले. सो पार्ट बाय पार्ट, वन बाय वन न्हू सगळे डोरमॅट हांवें धुवन घेतले. एंड जाता अशें की सद्दां म्हाका धुवची पडना, बट येस विकली वन्स हांव धुता. एंड आतां नेल्स वाडयल्ल्या कारणान न्हू हांव खूब लायक अशें रश करून धुयना, जाता तितलें स्लोली. एक्चुली विडियोन न्हू हांवें चड स्पीड वाडयली, बट जाता तितलें स्लोली धुल्लें आसा, बिकॉज आय एम जस्ट क्युरियस अबावट माय नेल्स. खूब म्हटल्यार खूब वर्सांनी एक्चुली वाडयली हांवें. खरें सांगता कॉलेजी टायमार हे फॅशन शो करताले, बट ताज्या मागीर भुरगो जालो, काम हें तें घरचीं कामां, एंड तशें लायक मेळत नासलो टायम आनी इंट्रस्टूय गेल्लो खरें सांगो तुमकां जाल्यार. सो एक्चुली डोरमॅट आसा न्हू ते 2 म्हाज्या फुड्यान एक्स्ट्रा आसा, बट केन्नाय हांव वॉशेबल लायक दुसरे जे यूज करीत आसता न्हू ते धुवपाक घालता तेन्ना हे जे स्मॉल डोरमॅट्स आसा ते यूज करता. बट आतां जालें अशें की हे 2 म्हाजे डोरमॅट न्हू जे स्मॉल सायजान आसा ते सकयल पडलेले, आनी ते दीस जस्ट वॉक घेता आसतना म्हाका ते दिसले, सो ते आयज धुवन घातले. बट आयज न्हू म्हटल्यार जेन्ना बीन आमी बाथरुमान वचून भायर येतालीं तेन्ना पांय पुसपाक एकूय सुकलेले डोरमॅट नासले. सो फटाफट जशें वत आसा न्हू तेन्ना हांवें कितें केलें, सगळे डोरमॅट बीन धुवन घातले. आनी एक्चुली आतां आमी लग्नाक भायर सरपाचीच आसली, सो आसूं म्हटलें जाता तितलें उदक जावं, बट वयल्या वयर बेश्टो एक मॉप मारपाचो. एंड हॉलान बीन उदक जाल्लें, बिकॉज वॉशरूम यूज केल्लें न्हू आमी न्हावपाक बीन एंड ऑल. सो सगळे डोरमॅट तेन्ना बरे भशेन सुकोवपाक घातले, आनी लग्नांतल्यान येतकूच रोखडें हांवें घालपाचें म्हणून चिंतलें, बिकॉज म्हाका खबर आसलें की हें सुकतलेंच म्हणून. सो आयज किचनांत कांयच काम नासल्या कारणान फक्त उदक गरम करपाक दवरलें, आनी थोडीशीं सकाळची च्यायेची बीन आयदनां आसलीं ती बरी धुवन घातलीं. धुवन बीन घेतकूच वॉटर बॉटल घेतली हांवें, बिकॉज बाबूक न्हू गरम उदक जाय पडटा श्रियांशाक. थंय कितें लग्नाक बीन खंयचेंय उदक पितकूच ताका थंडी जावपाची चान्सीस आसा, सो तो म्हाका रिस्क नाका आसलो. ताका लागून हांव खंयूय वयता न्हू तेन्ना बाबूक उदक कॅरीच करता. सो विडियोज बीन कांय काडपाक मेळोंक ना म्हाका लग्नान, बट येस थोडेशे फोटोग्राफ्स आसले ते जस्ट तुमच्या बरोबर शेअर केले. सो फ्रेंड्स, आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया.